डिसिल्वा फ्रॉम असोला चोत्राय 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 असतलो एक आमच्या गोयच्या माणकुल्या गोयच्या विशयांचेर एक तियात्र कसो आणि त्या तियात्राचें नाव जावन आसतलें स्वच्छ टीसीपी डिपार्टमेंट आनीक मेन टायटल आसतलें स्वच्छ राजेश नाईक. त्या टीसीपी डिपार्टमेंटांतलो एक दलाल, एक दोडदिरो, एक ब्रोकर. ज्या ब्रोकराक लागून आमचें हें गोंय निसंडन जालां. घरचो भेदी आनी भायलो चोर एका सारकें लागता. हे हो राजेश नाईक गोंयकार म्हणटात, पूण त्या भावनांनी तो गोंयकार खंयच दिसची पडना. हेणेच आमचें हें गोंयकारपण आनी गोंय आमचें गोळार काडलां. जायतो तेम ताका मेवतालो आमचे ते इल्लिगल बोंगल्याक लागून. आनी सांगपाक म्हणल्यार ओल्ड गोवा आख्खें निसंडन केलां ते राजेश नायकान. हे ओल्ड गोवा आख्खें हेणें भोश्टायलां, मेळे करून सोडलां हेणें. आनी हेणें हे टीसीपी डिपार्टमेंटान बसोन ही सगळी घाण ओल्ड गोवान धाडल्या. पवित्र जागे हेणें पिड्यार केल्या, जावं ते हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांवांचे पासून. जाल्यार आयज आमी कितें करुया? जरी तर हो कचरो टीसीपी डिपार्टमेंटान सावन शार शहरांनी, दोंगरांचेर, उदकांनी आनी व्हडल्या गोंयांत पावला, जाल्यार हो कचरो घालपी मनीस हो राजेश नाईक. जाल्यार हे राजेश नायकाक आमी आतां हेका एक धडो शिकोवपाची गरज पावल्या. जरी तर हे गोंय साफ करतलो जाल्यार स्वच्छ भारत न्हू, स्वच्छ गोवा न्हू, स्वच्छ टीसीपी डिपार्टमेंट. आनी ते स्वच्छ टीसीपी डिपार्टमेंट करतलो जाल्यार हे राजेश नायकाक हो जो कचरो प्रोड्यूस करता ह्या प्रोड्युसराक पयलो काडचो पडटलो. ताका लागून सगळे मुलं मागता तुमी आदींच फुडें तुमचो वेळ काडून बसका घेवची गरज ना, उबें रावचें पडटलें. तुमी आदीं फुडेंच हे शवाची तिकेट तुमी बूक करची आनी तिकेट फ्री आसतली. हे खूंय रवींद्र भवनान जावचो ना हो तियात्र जातलो टीसीपी डिपार्टमेंटाच्या बिल्डिंगा कडेन पाट्टो पणजे. आनी हो तियात्र 3-4 वरांचो जावचो ना. हो तियात्र मेनली 2 वरांचो आसतलो. 3 ते 5 5 जाली म्हणटच मागीर तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यांनी हेक्टरांक बा मेवपाक जाता. सो आदीं फुडें देवचें, तुमचो जागो सुगूर करचो. आनी मागतलो सगळे जीं जाणटी, जीं दुयेंत आसतात आपापली वखदां घेवन येवची, आपापली उदक बाटल्यो घेवन येच्यो. कचरो करचो न्हू, स्वप्नीश बाबान सांगलां ते बरोवणे. आमी सगळ्यांनी हो थाराव घेतलेलो 3-4 म्हयने जाले आमी सांबळ जाताले गोंय निसंडन जाता म्हणून. आनी एक विचार करताले आमी गोंय एकठांय करया म्हणून. नो पॉलिटिकल पार्टीज, नो पॉलिटिशियन्स म्हणटा ते भाशेन फॉर देअर ओन बेनिफीट सगळ्यांनी गोंयकार म्हणून येवपाचें. खंयचे पार्टीचो मनीस, एवरीबडी इज वेलकम. गोंयांत तर हो आवाज जालाच. सो हांव मागतलो सगळे गोंयचे भायर, जावं मुंबय, जावं मंगळूर, जावं दिल्ली, जावं मागीर तुजे जयपूर, जावं जे जाग्यांचेर गोंयकार चड आसात तांकां, तशेंच इंडियेचे भायर जावं गल्फ कंट्रीजान, जावं युरोपाक, जावं अमेरिका, जावं आयर्लंड, जावं UK आनी हेरूय देशांनी, जर्मनी, सगळ्या कडेन मागतलो. तुमच्यांनी येवंक जावपा ते हांवूय जाणा भरपूर, पूण एक तुमकडे हांव विनंती करतलो. सगळ्यांनी जे भायल्या गांवांनी आसात तेमी एक संदेश धाडचो गरज आसा गोंयांत. आनी तुमच्या घरांनी सांगात, जे लोकां कडेन जाता तेमी सगळ्यांनी ह्या प्रोटेस्टाक येवचो. संदेश धाडचो जाण एकल्यांनी घरात, सेंड अ मेसेज बॅक होम. जाता तेमी सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांचो जो मोग आसा आमच्या माणकुल्या गोंयांक हो दाखोवपाचो. आनी एक फावटी हे गोंयकारांनी जर तर ह्या सरकाराक दाखयलें जाल्यार तेन्ना सरकाराक कळटलें, जेन्ना गोंयकार उठ्ठा तेन्ना हो सरकार बुडटा. हें आमी बाब प्रमोद सावंताकूय सांगुया
लेट द मेसेज गो टू प्रमोद बाब सावंत आणि थोड्या दिसांनी मे बी गोडे प्रमोद बाब सावंताच्या फाटल्यान आनीक कोण येता म्हणटो जाल्यार तेकाय हो संदेश वयतलो. तेका लागून सगळ्यांनी येवचें जाता ते भाशेन. पूण फरत कोणा कडेन फिजिकल डिसेबिलिटी आसता, कोणा कडेन जायना, दुयेंत आसा, कांय नजो, तुमी आमच्या पासत मागणी करची हें प्रोटेस्ट बरें जावनी म्हणून. सो मागतलो आनीक एक फावटी सगळ्या भायल्या देशांनी आहा तेमी प्लीज गोंयांत संदेश धाडात, आमच्या माणकुलें गोंय साल्वार करपाक